तो हांगा आतां हांव परस बी उपकार करता असो कायल दवरता आनी पुरो फंडाक रेडी करता अम्मान कसन सांगाल तशी करचें तेल सासम मिर्स अम्मा तुका आतां कसन जालें अम्मा अम्मा उपकार कशी जाला अम्मा आता निंगीला कसन खाऊची गरज ती सांगता असेल तिका ऑमलेट खाऊ का गावात तो हक्क मोठ्या पोळ म्हणजे गाइस आज ना एक नंबर झालाय परफेक्ट शेप झाला ऑमलेटाच्या व्हाट्सअप गाइस वेलकम टू न्यू व्लॉग आणि पुरे जण की गुड मॉर्निंग तर घंटे जल्ले 8:30 जेवच्या आयला आजची वेळ जाल म्हाका आज ट्यूजडे आशिल्लो तो हांव लायकली की सकाळ क्लास नाशिल्लो तर की आराम करूं मागीर आतां बुडका सेलर अम्माक आतां ब्रेकफास्ट करचें आसा तर आतां हांव तांची पोळ करता असो हेल्दी पोळो म्हळ्यार जवारी बाजरा आनी नांचण्या पीठ घाला हाजी तर फुल हेल्दी डोसा कायल दवरला दूध दवरला आतां लायक करून पोळ काडया आनी अम्माक असं ब्रेकफास्ट दिवया अम्मान सांगलें की असं हें करी नांचण पुरो घाल म्हळ्यार नांचण म्हळ्यार कॅल्शियम आसता आनी बाजरा आनी जवारीच म्हाका गोतना कसन आसा बट तांतूय कसन की न्यूट्रिशन आसा बट तितलो म्हाका नांचण तो कॅल्शियम चड आसता करून पोळ हांगा घाला लायक करून भाजूया सुपर्ब एक नंबर अम्माक हें पोळ बार लायक जाता ताजे खातीर हेंची केल्लें हांव पळोवया पोळ कशी जाल्लो आतां आहा हा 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 क्या आता वाव कसन कलर आयला सुपर्ब आज इतलं पत्तळ कशी गेलं क्या बात है एक नंबर म्हाका दिसता नांचण घालाल ताजे खातीर पत्तळ जाल्ली की हां कसन कसन आहे रुला नाशिल ना मिक्स करून काय रुला मेलाची केलाय जाता हां तशी दट येतो भाई ताजे खातीर ते मोवच्या पतळ जाला अंटंट जाला भाई भाई रुला मेला समजता ओ तर रूल हांव ना असेल ताजे खातीर हांव घाल न्ही आमची कॅराम आरामशीर काडया हां म्हळ्यार ते क्रिस्पी जाता न्हू रूल हांव घाल्यार पोळ रेडी बट आज इगोत ना कसन की विंगड जाला रूल हांव ना करून हें अम्मा वचून दिता अम्मा ब्रेकफास्ट रेडी जाला आज इगोत ना म्हाका कशी जाला हें पळय पावकूच ना लाय गेलो ते गाइस आतां आमगे तांणी पिवन जाला आज हांव वचना वगी रांदप करता आसा म्हळ्यार म्हाका 1.5 घंटा वचचें आसा आज ट्यूजडेज पुरो भायर आसा हांव तो हांगा आतां हांव परस बी उपकार करता असो आनी कायल दवरता आनी पुरो फंडाक रेडी करता अम्मान कसन सांगलां तशी करचें तेल सासम मिर्स तर्ण मिरसांग मागीर सुकी मिरसांग आनी हें घाल न्हू मीठ घाल न्हू आनी थोडें उदक घाल न्हू लायक कोन सिजे तर हांव फटाफट आतां फंड घालता तर सुपर्ब चलो फटाफट करिया आजकाल थोडे म्हाका शिकचें मेळटा आजकाल चलो ठीक आसा करिया फटाफट आनी वगी करिया आतां ती 10 घंटा एक फिजिओथेरपिस्ट डॉक्टर येता की सायड बाय सायड हांव मागीर कामय करून सोडता नाजाल्यार वेळ जातालो म्हाका फंडा रेडी केला हें परस बी घालता सुपर सिंपलच हें आतां भाजी मागीर हांव चिकी तळटा आनी थोडें उदक घालता मागीर मीठ घालता वयर दाखोवन आनी उदक घालता सिंपल तर उदक घालना तूं आनी लायक कोण आतां सिजो आमची केल रांदप म्हळ्यार सिंपल आसता इजी आसता आनी चड मसालो पुरो कसताना नासतना चलो हाका ते डंगता आतां हांव द गायस हांगा उपकार जाल्ल्या एक नंबर सुपर जाला आनी शीतय वाण जाला काल थोडी दाळ आशिल्ली तीची करचे आनी चपात करचे जाल्ले आमगे रांदप इज रेडी टुडे अम्मा तुका हाता कसन जालो अम्मा ते काय ना बीटरूट किसला अरे हे बद्दची कसन की विंगडो दिसता आतां काय ना अम्मा नंग असना किसी लाल्या तर त्यांची ताजे बीटरूटाचे कलर ताजे हांव लागले कसन जाल्लो करून अम्मा तुगेले कसन अम्मा हें कालची थोडी दाळ आशिल्ली ती जेवण करता असो आनी हांगा आतां मावशी येवन चमकल तिका काम केलें आनी हांव आतां अम्माक आतां जेवणां दिता हांव कोणा चपाती करून दवरल्या पुरा फटाफट करून दवरला आतां
आता ती जागा येता ती न्हिदली फिजिओथेरपी येवन मागीर ती न्हिदली आता ती उठकर येता आनी तिका जेवण दिता आनी हांव बायसर क्लासा वता मग उपकार कशी जाला लागेल आता मगत ना तू कशी जाला करून तू सांगला तशी केला हांव आता हां सोय घालका असेल ना काय तिथे जायना ना ते आता जायना इतलो टाइम नाही यार करच्या ठीक आहे आता हांवें जेवता तुवें जेव मागीर म्हाका क्लास वचचें आसा Later that same evening. जस्ट आता बाय सरलो घरा खातीर आतां जस्ट आम्हा फोन केलो तसं जाव काव्या तांचे रोलावांनी तोरी दाळ पुरा घर सरल्या तांचे आतां घेवन वता असो थकला हांव आतां आम्हाक सांजे वेळा खातीर हांव म्हळ्यार ते पोळ आनी पुरो काण दिवन डब्यांत म्हळ्यार तिका बगलेनच दिवन आयलो न्हू पण आतां वचा ती काय म्हाका दिसता म्हळ्यार तावळ खाल्ला आसतलें तिणें आनी आतां डिनरा टायम जाला न्हू तो फटाफट वचा घर कडेन हांव तावळटा कोण आसना च्याची पिन येतलो ते आतां फस्ट च्या पिवका म्हाका नाजाल्यार म्हाका मात तें दुखतलें आतां तावळटा कसो च्या पिली म्हळ्यार म्हाका टायम मेळ्ळी म्हळ्यार इतलो ट्राफीक आसना पुरा कडेन आसना वेळ पावलो तर आतां म्हाका जस्ट टायम मेळ्ळा च्या पिवच्या कडेन च्या पिली जाल्यार मात ती दुखता ताजे खातीर हांव आतां च्या घेतलो जस्ट आतां घर कडेन आयलो आनी हांग येवन आतां रांदप खून करता असो अम्माक आतां निमगेले कसन खावची करून ती सांगता असेल तिका ऑमलेट खावक का काय तर आतां ऑमलेट करता आसा हांव तर हांगा पुरो ऑमलेटा खातीर हांव बरो रेडी करून दवरला आतां जस्ट खाली पॅना घालचें आसा आनी बाकीचें हांव पुरो रेडी करता तर हांगा ऑमलेट घालना सुपर गांवांत तो हाका मोठ्या पोळ म्हणचे न्हू आना अम्मा मोठ्या पोळ न्हू गांवांत मग वॉकिंग करता आसा आमकां पोळ म्हणल्यार आमकां पोळ न्हू ते डोसा म्हणटा न्हू आमी तर गांवांत मोठ्या पोळ म्हणल्यार आमकां आयकूच एक विंगड आसता मोठ्या पोळ क्या बात आहे कशी आईची मोठ्या पोळ कशी आईची आमगेल्या पळया कितलं चंद करून बैसला पळय मोठ्या पोळा लायक कोन सर्कल जावन लायक कोन पकोया हें ऊन केला बाकी पुरो हांव फटाफट तिका डिनर दिवया आनी म्हाका व्हड एक मेगेलें काम बाकी आसा व्लॉग एडिट करचे सकाळ लागून कर न्ही आतां पळय आतां पुरा कितले घंटे ते बसतगत ना आतां गायस आज न्हू एक नंबर जाला हें सॉलिड हें पळय हा सॉलिड न्हू हें पळय लायक कोन फ्लफी जाला ऑमलेट रेडी आतां अम्मा दिता सॉलिड हा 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 परफेक्ट शेप जाला ऑमलेटाच्या हांवें फर्स्ट टायम केला रे अशी ऑमलेट म्हाका खूद ना कशी जल्ली हें आयडिया म्हाका दिसता हांव स्लो गॅस दवरला ताजी खातीर जल्ली की म्हाका तशी दिसताच हें चलो अम्मा दिता हांव आतां ती आतां चड कांय खायना गे ती शीत खाता गे आनी ऑमलेट आनी परस बी भाजी तावळची तेंची खाता गे चलो हांव दिता अम्माक आतां जेवन हांव वचना एडिटींग अशें बसलेलो आतां जस्ट फिनिश जालें आनी घंटे जाले एक आनी मस्त टायर्ड जाला न्हिदल्या तर हांवें आतां न्हिदता जस्ट फिनिश केलें आतां चलो आतां न्हीद येताच म्हाका चलो आतां व्हिडिओ हांगाच एंड करता तुमकां परत आनी आमकां व्हिडिओ पसंद आयल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करात गायज अँड डोंट फॉरगेट टू फॉलो बाय गायज गुड नाईट थँक्यू